हॅलो माय यूट्यूब फॅमिलीज, तुम सगळीं कशी हाय? बरी हाय न्ही? आतां आमी जेवण रांदताय. सो आतां कितें कोत्ताय तें मामा कितें कोत्ता तें तुमकां दाखयता हांव. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिलीज, कशी हाय तुमी सगळीं? समजता विथ गॉड्स ब्लेसिंग तुम सगळीं बरी हाय म्हूण. आमी बीन बरी हाय. आयज हांव बांगड्यांच्यो कटलेट्स कोत्ता. हेचे 2 बांगडे ते बरे क्लीन केले आनी धुयले. आतां हांव तितून हाफ टेबल स्पून अशें सॉल्ट एड केलां, हळदी पावडर, तिखी, लवंगां आनी मिरयां कोण एड केलें. तें आतां बरें मिक्स कोत्ता आनी तितून हाफ बाउल अशें उदक घालतलें आनी गॅसीचेर शिजोवन दवरतलें. तें आतां बरें मिक्स केलें. हाफ बाउल अशें उदक एड केलां आनी तें आतां गॅसीचेर दवरता. आतां हिंगा हांवें बारडे बरे क्लीन केले, वॉश केले बरे करून आनी तितून हाफ टीस्पून सॉल्ट एड केलां, हळदी पावडर हाफ टीस्पून आनी 1 टेबल स्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट. तें आतां बरें मिक्स कोत्ता. तें बरें नुस्त्या लागूंक जाय सगळे मसाला. आतां 10 मिनट्स दवरता. आतां हिंगा म्हगेले बांगडे हेचे बॉयल जाले. ते आतां हांव क्लीन कोत्ता. गरम आहाय ते. आतां हांव ते पिसूडटा. मातसो कांटे आहाय ते काडटा सेपरेट आनी नुस्तें आहा तें काडटा. बरें गरम आहाय ते. मातसो थंड जावपासून तें काडटा तें हांव. तुम बरें करून कांटे काडाय तेंचे, कित्याक बारीक उत्ताय तेंचे कांटे. मदींचे सायडीचे बारीक आहाय ते कांटे काडपाक जाय. हिंगा हांवें कुंडें दवरलां रान्नीचें. तितूंत हांवें 2 टेबल स्पून ऑयल एड केलां आनी बरें हालयलां. तितूंत हांव हाफ टीस्पून सांसवां एड केलें, हाफ टीस्पून जीर एड केलां, तितूंत करीपत्ता एड केल्या. आतां हेचे हांवें 3 पियाव कट केल्ले आनी 3 चिते मिरसांग्यो. आतां बरें मिक्स कोत्ता. बरो भाजपाक जाय हो पियाव. आतां मातसो धांकून दवरता. हेचे हांवें 3 तोर सोललें. तितूंत हांव हाफ टीस्पून मीठ एड केलां आनी 1/4 अशें टीस्पून हांवें हळदी एड केलां. आतां बरें मिक्स कोत्ता. हेचें मिक्स करून जालें. आतां ओपन कोत्ता. होचो पियाव बीन मातसो भाजला.
ही तोरां ऍड कोत्ता तो हांवें आतां ताका तोर ऍड केलें. हांव हितून आमसण आनी भिंडा सोलां घालपाना कित्याक तोर ऍड केलें न्हू ताका लागून. आतां हांव 1.5 अशें बावल उदक घालतलें. एक बावल उदक घायलां. आनी हेंचे हाफ बावल. आतां मातशें धांकून दवरता बॉयल येवपाक. शिजोवंक जाय न्हू, हरकोत येवपाक जायो. चोय बरो बॉयल येयला. तितूंत हांव रेड चिल्लीज तांबडे मिरसांग काट करून घायले 2. हेचोय हांव बाडे तितून घालतां. आतां मातशें तें ग्रेवी एडजस्ट कोत्ता. तुमकां कितू क्वॉन्टिटी जाय तितली तुमच्यान करूं जाता. सो म्हाका इतलें जाय आसलोलें, थोडें जाय आसलोलें देखून हांवें थोडे क्वॉन्टिटी केल्या. उदक बीन थोडें घायलें. हेचें हांवें नुस्तें घालन भाट घालन चोय बरो बॉयल येयला. हिंगा हांवें हाफ टेबल स्पून अशें शुगर ऍड केल्या, शुगर घायल्या. सो तुमी टेस्ट कोराय. मीठ जाय जाल्यार मीठ घालें, मॅगी जाल्यार मॅगी घालें. हें भाड्याचें सोलांतुलें तुमी घरा कडेन ट्राय कोराय. आनी सारकी इजी, सिंपल. सो आतां म्हगेलें भाड्याचें सोलांतलें रेडी. सो आतां सकयल दवरतां. हेचे हांवें बांगडे क्लीन केले, तेंचे कांटे बीन काडून. आतां हांव कायल दवरल्या रांदनीचेर. 2 टेबल स्पून हांवें तेल घायलां. हेचे हांवें 4 पियाव काट केल्ले, 1 टोमाट आनी 3 जिते मिरसांग्यो ते आतां हांव कायलीं घालतां. आनी बरें फ्राय जावपाक जाय तो. आतां तितून हांवें हाफ टेबल स्पून मीठ घायलां आनी 1 टेबल स्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट घायला. आतां बरें मिक्स केलां. तितून हांव हाफ टीस्पून हळदी पावडर ऍड केला आनी 1 टेबल स्पून गरम मसाला. आतां बरें मिक्स कोत्ता.
आतां म्हगेलें अपिया फ्राय जालो. आतां हें मातशें पिसून घेता नुस्तें. मातशें पिसूलां तितूंत हांव कोथमीर एड कोत्ता, जितें कोथमीर, आनी मिक्स कोन्न घेता. आतां हाचो पियाव फ्राय केलो तो तितूंत मिक्स कोत्ता. आतां बरें मिक्स कोन्न घेता. मातसो गरम आहा तें देखून स्पुनान मातसो पयलीं मिक्स कोन्न घेता. आतां हातीन मिक्स कोत्ता. इल्लें विनेगर, हांव तितूंत 1 टेबल स्पून विनेगर एड कोत्ता. लेमन जाल्यार लेमनूय बीन यूज करूंक जाता. आनी हाफ टीस्पून हांवें शुगर एड केल्या. आतां बरें मिक्स कोत्ता. मातशें मोदें कांटो बीन मेळटाय जाल्यार काडाय तुमी आं, तुमी कोत्ताय तेन्ना. हें चोयता तें हांव मातसो कोपा मातशें मारतलें आनी दोनूय स्पून हांव एड कोत्ता तितूंत. कित्याक आख्खें तांत एड करपाना. हेंचे 2 स्पून हांवें एड केलां आनी बरें मिक्स कोत्ता. आतां म्हगेलें मिक्स कोन्न जालें. इल्लें हांवें गॅसीचेर कायल दवरल्या. मातसो गरम जावपाक जायी कायल. तितूंत हांवें 3 टेबल स्पून ऑयल घायल्या. हाचो हांवें काटींग बोर्डाचेर रवा घेयला आनी हाचो जाय तितले तुमकां जाय तितले बॉल कोराय ते फीश टुनाचे आनी बरें रवा हें कोराय आनी मागीर तुमकां जाय ते शेपीन तुमच्यान त्यो फीश कटलेट्स करपा जाताय. तुमकां जाय तेशी. हार्टान जाल्यार हार्ट शेप, रावंड जाल्यार रावंड, तुमकां जाय ते भाशेन तुमी करूं जाता. इतले म्हगेले कटलेट्स रेडी केल्याय त्यो. आतां हेचो हिंगा तेल गरम जालां. आतां हेचो कटलेट्स कायलीं घालता.
हेचो आतां पोत्तिता. सगळ्यो फ्राय जाले एक सायडीन. मागीर कटलेट्स फ्राय जाल्यो. आतां हांव त्यो ट्रेयांत काडटा. आतां हेंचें बाड्यांचें सोलांतुलें ट्रेयांत काडटा. तुमी बीन घरा कडेन ही डीश ट्राय कराय. हेचे म्हगेले कटलेट्स रेडी आनी सोलांतलें बीन रेडी बाड्याचें. आतां हांव तेचेर कोथमीर गार्निश कोत्ता. हेचे म्हगेले दोनूय डिशो रेडी टू ईट. सो एक बऱ्यो दिसताय चोवपाकू बीन. यम, इट्स रियली टेस्टी. बेस्ट जाल्या. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिलीज. आतां हांव मुगे व्लॉग हिंगा एंड कोतां. कोणू मुगे चॅनलाचेर न्यू हाय जाल्यार प्लीज तूं मुगे चॅनल सबस्क्रायब कराय. आनी टू ऑल माय यूट्यूब फॅमिलीज थँक यू सो मच. मुगे चॅनल जे कोण सबस्क्रायब केलें तांकां हांव बीन आनी कोण मुगे विडियो चोयताय तांकां सोगलें थँक यू सो मच. प्लीज डू लायक, शेअर, subscribe and comment to my channel. Bye my YouTube families.